पोनवेच्या चंद्रा तुका लागची न्हय रे नजर म्हजी, पोनवेच्या चंद्रा तुका लागची न्हय रे नजर म्हजी, झाडां पेडां दरी आल्हारा करता पळय तुस्त तुजी, झाडां पेडां दरी आल्हारा करता पळय तुस्त तुजी. नमस्कार आणि येवकार. नमस्कार. म्हाका दिसता तुमच्या नांवांतल्यान आनी काव्यांतल्यानूच चंद्रिमाचे चान्ने सगळीकडे दिश्टी पडटात. आणि आयज खंय ना खंय तरी आयच्या ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान म्हाका दिसता सगळ्या तरणाट्यांक जायती देख मेळपाची आसा. आनी हांव म्हजें भाग्य समजता की म्हाका तुमच्या वांगडा हो संवाद साधून म्हाकाय देख मेळपाची आसा. लेगीत तुमकां मना काळजांतल्यान परतून एक फावट नमस्कार आनी येवकार. काव्य म्हळ्यार उतरांतल्यान उक्तें जाल्लें, काळजांतलें उमाळें. ताका लय आसता, ताल आसता, यमकूय आसता. आनी म्हाका दिसता तुमी तुमच्या काव्यांतल्यान, तुमच्या लिखाणांतल्यान जायत्या तरणाट्यांक उर्बा दिल्ली आसात. आनी म्हणूनच खंय ना खंय तरी तुमचे नामनेचे ज्येश्ठ आनी श्रेश्ठ कवी म्हळ्यार मनोहररायजी सरदेसाय हांची साथ, सासाय आनी तोखणाय करपा उतरांनीच तुमचो गौरवशाली असो प्रवास सुरू जालो. आनी ह्याच गौरवशाली प्रवासान खंय ना खंय तरी तुमकां जायते जे पुरस्कार फावो जाल्ले आसात ते एका तरेचे जैत जावन आसात. म्हाका मुद्दामून नमूद करीनशें दिसता तो म्हळ्यार लोकमान्य पुरस्कार, बिंबाचो रवी पंडीत पुरस्कार, अखिल भारतीय कवयित्री पुरस्कार, गोवा स्टार अवॉर्ड्स 2023, त्याच बरोबर ग्लोबल स्कॉलर्स फाउंडेशनचो साहित्य भूषण पुरस्कार 2024, त्याच बरोबर गोवा कोंकणी अकादमीचो अनुवादाचो असो कोंकणी सेवा पुरस्कार तुमकां फावो जाला. आनी अशा सगळ्या पुरस्कारांनी तुमी खंय ना खंय तरी एक वेगळीच दिशा लोकांक दाखयल्ली आसात. आनी देखून विचारीनशें दिसता की हे जे पुरस्कार आसा ते उदरगती खातीर एका कवयित्रीक कितले म्हत्वाचे, जावं तांचो रोल कितें आसा? समृद्धी, खूप तोखणाय तुस्त तुवें केल्या आनी पुरस्कार मेळ्ळे म्हणूनय तुवें अभिनंदनूय केलें आनी त्या तोखणायेच्या प्रवाहान म्हाकाय बी व्हांवून व्हेलें. पण म्हाका एक दिसता की पुरस्कार हे खंयच्याच साहित्यिकाक किंवा खंयच्याच बरोवप्याक, खंयच्याय कलाकाराक सुद्दां प्रोत्साहीत करतातच. पण म्हज्या नदरेन म्हाका दिसता की आपूण जेन्ना खंयचीय कला सादर करता न्ही तेन्ना तें फक्त काम करत रावपाचें. पुरस्कार मेळप न मेळप हें आपल्या हातान नासता. पण आपणें त्या कामा कडेन, त्या कार्या कडेन, त्या कले कडेन 100% जर दिलें जायत जाल्यार जें मेळपाचें तें तुजे कडेन येताच. मागीर तें कशें आसूं, अशें म्हणटात न्ही आमी, कितले दुस्वासपण पसून आसता पळय. कावळो जो आसा न्ही तो कोगूळ जे आसता ताजो आवाज तो लिपोवं शकता कर्कश आवाजान, पण मधूर करूं शकना. बरोबर. अशें आसता. म्हणजे जे उपजत गूण आपले कडेन आसा ते गूण कशा तरी भायर येतातच. आनी त्या गुणांक जर बरें खत पाणी मेळ्ळें जाल्यार ते बरे वयर येतात आनी तातूंतल्यान मागीर जे पुरस्कार मेळपाचे ते मेळटा. पूण पुरस्कारा खातीर कोण बरयना किंवा पुरस्कारा खातीर खंयचेय कलेची उपासना जायना. म्हाका हो पुरस्कार मेळपाक जाय म्हणून अशें करपी आसातूय बी घडये. पूण म्हज्या नदरेंतल्यान तरी अशें दिसता की पुरस्कार जे आसा ते प्रोत्साहीत करतातच. जो वावर तूं करता इतलीं वर्सां ताची एक पावती आसता ती. पण तें मेळ्ळें म्हणटकच अशें दिसूं जायना की म्हाका कितें तरी व्हडलें मेळ्ळां म्हणून. कारण खुबशे लोक अशे आसतले जे धांपून उरतातय बी. पूण पुरस्कार मेळटकच बरें दिसताच खरें, पूण पुरस्कारा खातीर कोण बरयता किंवा कोण कलेची साधना, खंयच्याय कलेची साधना करता अशें म्हाका दिसना. आपणें 100% दिवपाचें, आपणें आपलें काम करीत वचपाचें, जें मेळपाचें तें मेळटा. म्हाका दिसता तुमी साहित्याची पुजा जी आसा ती भरपूर शब्दफुलांनी केल्ली आसात. आनी म्हणूनच तुमच्या एका पुस्तकांतले 2 ओळी हांगासर याद जातात. शब्दफुलांक आयलो भार, सप्तरंगान मन भरलें. अशे तरेन गीत म्हजें ओठार म्हज्या जन्मलें. आनी म्हाका दिसता तुमच्या ओठाची जायतीं गितां ही गाजली, सजली. आनी म्हणूनच म्हाका विचारीनशें दिसता की तुमी आतांच खंय ना खंय तरी अनुवादाची काणी सुरू केली. तर अनुवादान तुमकां कितल्यो डिफिकल्टीज आयल्यो, जावं इतलें सोंपें आशिल्लें काय? समृद्धी, अनुवाद करप तितलें सोंपें न्ही. दुसऱ्या भाशेंतल्यान आपले भाशेन हाडप तितलें सोंपें नासता. हांवें 2 पुस्तकांचे अनुवाद केल्या, 3 पुस्तकांचे केल्यात. पण तातूंत जे 2 भाशा आशिल्ल्यो त्यो म्हळ्यार एक बंगाली आनी एक आशिल्लें पंजाबी.
आतां ही भाशा काय आमच्या संवकळीची न्ही, आमी नकळो ती भाशा, पण तातूंतलो आमकां अनुवाद येता, हिंदीचो आनी इंग्लिशीचो अनुवाद येता आनी ताजे वयल्यान आमी करतात. पूण तरी आसतना कितें आसता, त्या भाशेची म्हणून एक खासियत आसता, त्या भाशेची म्हणून उतरावळ आसता. आनी जशे आमी वाक्प्रचार म्हणा किंवा म्हणी म्हणा ह्यो तातूंत आसता. आनी लोकल शब्द आसतात जे तांचे थंय तांच्या वाठारांत जे वापरतात उलोवपाक ते. म्हणटकच ते खूब कठीण जाता, तशें सोंपें आसना. जरी तरी तुमकां ट्रान्सलेशन आयलें हिंदींतल्यान किंवा इंग्लिशींतल्यान आयलें जाल्यार तें सोंपें आसना. थंय तें जाणून घेवचें पडटा त्या कवियत्रीन. आनी खास करून कविता जेन्ना ट्रान्सलेट करता तेन्ना ताजी यमकां जुळोवपाचीं आसता, ताजो मिटर जुळोवपाचो आसा, खंयची भावना तातूंत आयल्या हें पळोवचें आसता. आनी तें करता आसतना खऱ्यांनीच त्रास जाता, ताका वेळ लागताय बी. आनी त्या खातीर हांवें तरी हो जो आतां म्हाका पुरस्कार, अनुवादाचो पुरस्कार मेळ्ळा, तो पंजाबी कविता संग्रहाक, काळपाराच्यो घडी हें पंजाबी पुस्तक वनिता हांचो कविता संग्रह. ती साहित्य अकादमी पुरस्कार जैतिवंत कवयित्री आनी तिचें हें पुस्तक हांवें ट्रान्सलेट केल्लें, अनुवादीत केल्लें. आनी ती करता आसतना आमी एका कार्यावळीक मेळ्ळीं आनी तिजे कडेन हांवें रातभर बसून तिजे कडल्यान तें जाणून घेतलें की म्हज्यो कांय अडचणी आशिल्ल्यो त्यो हांवें पयलींच मार्क करून व्हेल्ल्यो, त्यो जाणून घेतल्यो तेजे कडल्यान. आनी जितलें जाता तितलो त्या काव्य संग्रहाक न्याय दिवपाचें म्हणजे म्हजे प्रयत्न हांवें दवरले. आनी तातूंतल्यान ती बी खूब खोशी जाली. सुंदर असो कविता संग्रह तांचो उजवाडाक आयला कोंकणींतल्यान आनी तो आमी वाचूंकूय आमकां मेळटा. कारण आनी अनुवादाचो एक फायदो कितें जाता की थंयचें जें कल्चर आसा, थंयची जी संस्कृती आसा ती आमकां वाचपाक मेळटा, आमकां ती कळटा. म्हणून अनुवाद हो खूब म्हत्वाचो आनी त्या खातीर खुबशीं पुस्तकां आतां अनुवादीत जाता. म्हाका दिसता पंजाबच्या मातयेचो फ्लेवर सुद्दां खंय ना खंय तरी हांगा मेरेन गोंय मेरेन पाविल्लो आसात. तुमी आतांच उल्लेख केलो की तुमी खंय ना खंय तरी त्या गजालीक न्याय दिवपाचो प्रयत्न केलो आनी म्हाका दिसता ह्या न्याय दिवपाच्या वेळाचेर खंय ना खंय तुमी वेळ कसो मॅनेज केलो हें म्हाका मुद्दामून विचारीनशें दिसता. कित्याक खंय ना खंय तरी एक प्रेमळ आवय, कॅरिंग भयण, एक मार्गदर्शक अशी शिक्षिका आनी त्याच बरोबर साहित्याचें पुजन करपी एक साहित्यीक अशी साबार तुमी गजालीक न्याय दिल्लो आसात. तर ह्या 24 वरां तुमी कशी हाताळटात? साहित्या खातीर वेळ तसो आतां हांव बरयतलें आनी म्हाका आतां सुचतलें अशें जायना. ताजे खातीर तुका एकांत जाय, तुका शांतता जाय, तुका तुजें मायंड तितलें पिसफूल आसपाक जाय. म्हणजे मानसीक तुका कसले त्रास किंवा त्राण आसूं जायना. आनी काम एक स्त्री म्हणटकच बायल मनशाक अस्तुरीच्या जिवनान कितें कितें आसता तें सगळ्यांकूच भोगचें पडटा. घर म्हण, नोकरी म्हण. हांवें एका म्हजे कवितेन म्हळां की घरान कायल आनी ऑफिसान फायल, आयची बायल सांबाळूंकूच उरली म्हणून. पूण ही तारेवरची कसरत म्हणटा हांव ताका. आनी ही खरेंच ही कसरत आसता आनी तातूंतल्यान साहित्या खातीर वेळ दिवप तशें शक्य आसना खूब जाणांक. आनी म्हाकाय दिसता की जाय तितलो वेळ हांव दिवपाक शकना. पूण जेन्ना जेन्ना म्हज्या विचारांक किंवा म्हज्या भावनांक जेन्ना पळय वाव मेळटा किंवा उफाळून येतात त्यो भावना तेन्ना कसलोय तो कागद आसूं मागीर ताजेर तें बरोवप जाता. आनी तातूंतल्यान ही रचना म्हणटू काव्य रचना जाता. आनी एक समृद्धी तुका सांगन दिसता की हाजी गोडी म्हाका ल्हानपणा पसून लागली. म्हजी आई सामकी बरोवप वाचूंक तिका कळनाशिल्लें पण गायताली सुंदर. लोकगितां खूब सुंदर गायताली. धालो आनी चवथी कडेन खास करून फुगड्यो आनी त्यो कश्यो म्हणजे एका घरांतल्यान दुसऱ्या घरान म्हणजे त्यो एक कळपूचो ग्रूप कसो वतालो त्यो सगळीं जाणां अशी ग्रुपान वतालीं आनी ती गायतालीं, नाचतालीं अश्यो फुगड्यो आनी आमी भुरगीं तांचे बरोबर. म्हणटकच तिच्या तोंडांतल्यान हांवें खुबश्यो होंवयो आयकल्या, होंवय स्पेशली होंवय आनी फुगड्यो, धालो. तर तेन्ना तें गुणगुणप जातालें आनी त्या हातूंतल्यान ते एक सुराची पळय म्हाका जी गोडी लागली न्ही मागीर त्या सुरा बरोबर शब्दरचना जावपाक लागली. कारण भावना ह्यो प्रत्येक मनशा भितर आसता. दोतोरा खातीर काळीज वेगळें आनी साहित्यिका खातीर काळीज वेगळें न्ही. म्हणटकच तातूंत त्यो ज्यो भावना भरिल्ल्यो आसता त्यो जश्यो जश्यो उफाळून येवपाक लागल्यो तशें तशें म्हाका
म्हणजे अशें बरोवपाचें असो एक नाद कसो लागलो आनी खूब सुंदर असो हो नाद आनी ताजी उपासना करची अशें म्हाका दिसलें आनी ताका लागून हांव वेळ जाता तितलो दिवपाचो प्रयत्न करता. केन्ना केन्ना ड्रायव्हिंग करता आसतना गाडी चलयता आसतना सुद्दां हांवें कविता बरयल्यात. म्हणजे कितें आसता की तूं तेन्ना फ्री आसता आनी मुक्त अशें तूं गाडी चलयत आसता आनी एखादी जर तुका अशी कल्पना आयली जाल्यार ती गाडी थांबोवन सुद्दां हांवें कविता रातच्यो 1 वराचेर उठूनय म्हणजे जागे आसा आनी म्हाका जर कितेंय सुचता जायत जाल्यार हांवें तेंय बी बरयलां. म्हणटकच वेळ असो वेगळो असो दिवना पूण हें सगळें करत आसतना जे जे अनुभव आयले ते अनुभव काव्यान मांडपाचो एक यत्न हांव करीत आसतां आनी ह्या फुडें म्हजीं पुस्तकां जरूर येतलीं. पण हो अनुवादाचो जो भाग आसा तो अनुवाद करता आसतना म्हाका बरे त्रास जाल्या आनी अनुवादीत पुस्तकां येवपाक जाय. म्हजेंय बी साहित्य थोडें अनुवादीत जाल्लें आसा इतर भाशांनी. अरे वा, तांकां सुद्दां तुमकां चडांत चड परबी दिता. आनी म्हाका दिसता हें सगळें करता आसतना तुमी उल्लेख केलो मन शांत आसपाचो आनी म्हाका अशें दिसता की योगा हें एकूच अशें माध्यम आसा ज्या माध्यमांतल्यान आमकां खंय ना खंय तरी मन शांत जावपाक भरपूर प्रयत्न म्हणजे भरपूर एक वेगळीच एनर्जी मेळटा, उर्बा मेळटा. आध्यात्मीक नदरेंतल्यान पळोवंक वचत तरी सुद्दां योगा हो श्रेश्ठ आसा. आनी तुमच्याच कडेन असो संवाद सादतना कांय दिसां पयलीं तुमी उल्लेख केलो की योगाचो. तर म्हाका मुद्दामून विचारीनशें दिसता की योगा क्षेत्रांत सुद्दां तुमचो वावर हो तितलोच तोखणाय करपा सारको आसा आनी म्हणूनच म्हाका दिसता आमकां सगळ्यांक तुमी मातशें मार्गदर्शन करचें की योगा क्षेत्रांत तुमी कशीं पावलीं आनी कितली सातत्यान तुमी योगा करता. समृद्धी कशें आसा मनशाच्या जिवनान कांय प्रसंग अशे येतात की ते तूं केन्ना फेस म्हणजे जशें ते कशें तरी ते फेस करचें पडटा, ताका सामोरें वचचें पडटा आनी वतना आसता त्या वाटेर वतना तूं कितलें घुस्पता पडटा धडपडटा आनी असो प्रवास जिवनाचो सुरू आसता. कितलेंय धांपिल्ली मूठ ही 1.25 लाखाची आसता ती आमी कोणाक दाखोवपाक शकना पण भितरल्या भितर एक जी घुस्मट आसता न्ही ती तुका खंय तरी त्रास करपाक लागता. आनी अशा वेळार जेन्ना म्हाका योगाचें म्हणजे योग हें जें माध्यम आसा तें खूब प्रभावी अशें माध्यम आसा. म्हणजे तुजें मन किंवा तुजें एक आत्मबळ तुका येवपा खातीर योग हें उत्कृश्ट अशें माध्यम आसा अशें जेन्ना म्हाका कळ्ळें आनी तेन्ना म्हाका दिसता 2005 सालान ही गजाल आसतली. योगाचे म्हणजे आपले पतंजलीचे क्लासीस सुरू जाल्ल्यो आनी प्रशिक्षण केंद्राय खंय खंय सुरू जाल्लीं. पयलें काय दुसरें प्रशिक्षण हें आशिल्लें तांचें त्या हाका हांव जॉयन जालें त्या क्लासाक आनी एक 15 दिसाचो तो क्लास आशिल्लो आनी त्या क्लासान म्हाका अशें दिसलें की खरोखर योगान खूब अशें बळ आसा. योग खूब प्रभावी आसा मनशा खातीर गरजेचो आसा. आमकां तितलें गोव्यान खबर नाशिल्लें. आमकां कितें दिसतालें प्राणायाम करप किंवा एक्सरसायज करप किंवा चलप हें होच योगा. पण योगा भितर वतकच तुका कळटा की कितें कितें तातूंत आसा. बरोबर. योगसुत्रां जी आसा ताजो जर अभ्यास करत जाल्यार तुका कळटा की मनीस जीवन जें आसा तें सगळ्या ह्या सुत्रांच्या आदाराचेर सुंदर तरेन जगूं येता. आनी त्या खातीर मागीर हांवें चिंतलें की ना ह्या डिप्रेशनाचेर म्हणा आनी खंय वखद ना हें उत्कृश्ट अशें वखद जावन आसा. आनी तातूंतल्यान जेन्ना आमी म्हजे कडेन जें कितें आसा तें हांवें तो 15 दिसाचो कोर्स कंप्लीट केलो आनी त्या उपरांत हांवें क्लासी घेवपाक पळय सुरवात केल्यो त्यो मागीर आनी फाटीं पळयलें ना. हातूंत कांय मेळना जितलें हांवें दिलें न्ही तितलें म्हाका खूब ताचे परस दुपेटीन म्हाका मेळ्ळें अशें म्हणूं येता. सकाळीं फुडें 5 वरांचेर क्लास सुरू जातालो. 4 उठप न्हावन धुवन क्लासीक वचप आनी तेन्ना सुरवातीक तुमी स्कुलानूय तेन्ना जॉयन जाल्ले दिसता न्हय? ना स्कुलान हांव ताच्या पयलीं ताच्या म्हणजे म्हज्या 18व्या वर्सा सावन हांव शिकयतां. पण मदीं कांय असो काळ आयलो की जातूंतल्यान म्हाका योगाची गरज पडली आनी म्हणजे तशी परिस्थिती आयली तशी म्हणून म्हणजे गरज म्हणून हांव थंय गेलें. पूण थंय वतकच म्हाका अशें दिसलें की जिवन हें वेगळे तरेन जगपाची ही एक प्रभावी यात्रा अशें म्हणूं येता. आनी थंय जेन्ना हांवें एक पावल दवरलें तेन्ना मागीर हांवें चिंतलें की ना आतां लोकांकय बी आमी जागृत करपाक जाय
आनी योगाच्यो क्लासीस सुरू जाल्यो. सकाळीं 5 वरांचेर जाताले. खंयच्या देवळाच्या मंटपान म्हणा, खंयच्या कला अकादमीच्या त्या हातून भायल्या त्या इल्ल्याशा जाग्याचेर खंय खंयचे म्हणजे मेळत थंय इल्लेले जे सभा घरां मेळटालीं आमकां, थंय कोणाच्या घरांनी म्हणा, हॉलांनी म्हणा, अश्यो आमी सकाळीं पात्यापरार क्लासी सुरू केल्यो आनी त्या क्लासी हांव घेतालें. आनी तातूंतल्यान म्हाकाय ताजो फायदो जातालो. जेन्ना योग करता तूं, दुसऱ्यांक शिकयता तेन्ना तूं स्वताकय. तर अशे तरेन हांव योगान आयलें. म्हाका दिसता ताका लागून तुमी मातशी यंगूय दिसता हालीं. ना, तुवें अशें म्हणूं येता. हय. पण म्हजें जें काव्य प्रवास जो आसा किंवा हय. कविता किंवा संगीत म्हाका खूब आवडटा. हं, हं. संगीत, कविता, गितां आनी ताजे बरोबर हो योग, ह्या सगळ्यांचो मेळ म्हाका खूब उर्बा दिता, आनंद दिता, मन प्रसन्न दवरता आनी अशे तरेन मुखार वचपाचो एक वेगळी वेगळी दिका आनी जिवन कितें तें कळटा हातूंतल्यान. हय. खूब उत्साही. प्रत्येक क्षण हो जगपा खातीर आसता आनी हेंच तातूंतल्यान आमकां कळटा. तर म्हाका दिसता तुमी हें सगळें करत आसतना खंय ना खंय तरी साहित्याक केन्नाच सोडलें ना. तुमी उतरांक खेळयलें, तांकां म्हणजे सामकें जोडून दवरलें. तांचे कडेन इश्टागतीचें नातें सुद्दां तुमी जोडून दवरलें. तर ह्या सगळ्या लेखन प्रकारां मदीं तुमी सदांच कवितेक कित्याक सगळ्यान चड फोकस केलो? कित्याक कविता ह्या क्षेत्रांत तुमी आयज कवयित्री म्हणून एक वावर करतात. तर सदांच काव्य लेखनाक तुवें सदांच चड भर कित्याक दिलो? कितें आसा समृद्धी, हांवें मराठींतल्यान सुरवातीक कथा बरयल्यात हं, हं. आनी त्यो गोमंतकांतल्यान प्रसिद्ध जाल्या. हांव कवडसे म्हणून एक सदर येतालें, तातूंतल्यानूय हांव बरयतालें. पण मागीर अशें जालें की म्हाका अशें दिसलें की हांव गुणगुणटा तेन्ना बरीं उतरां येतात आनी ताका गिताची एक लय शी येता. म्हणटकच कविता जी आसा ती एक वेगळेच तरेचें म्हाका माध्यम दिसलें आनी म्हज्यो ज्यो भावना आसा त्यो खूब काव्यमय आसा अशेंय म्हाका दिसपाक लागलें. आनी तातूंतल्यान ताका लागूनच हांव चड करून गितां म्हाका खूब आवडटा. म्हणटकच हांव गुणगुणटालें. एकाद्र्या चालीचेर म्हाका येना जाल्यार हांवूच हांवेंच चाल लावप, हांवेंच गावप. म्हणटकच कविता हें म्हाका खूब आवडटा आनी म्हाका दिसता ती उपजत कला म्हजे भितर देवान तो ईश्वरीय गूण म्हाका दिला आनी म्हणूनच ह्या काव्याची हांव साधना करतां किंवा म्हाका काव्य बरोवपाक, कविता बरोवपाक म्हाका आवडटात. आनी त्या खातीर म्हजी गितां, म्हजी सीडी आयल्या एक तू रे मोगा म्हणून. तातूंत 8 पदां आसा जी सुंदर तरेन लोक आयकतात आनी ताजो म्हाका बरो म्हणजे लोक म्हाका ताजो हें बरो दितात अशें म्हणून. आनी ह्या फुडें म्हणजे आतां गरज म्हणून अशें न्ही, तर चवथीच्या वेळार आमी गणरायाचें इतलें स्वागत करतात. तर कोंकणीन कित्याक एक गीत जावचें न्ही म्हजें. खूब कवींनी, गितकारांनी बरयल्यात कोंकणींतूय बी पदां, पण हांवें बी एक बरयलें. हो गजर गणरायाचो म्हणून जें हांवें गीत बरयलें, तो गजरूच आसा गणरायाचो. खूब सुंदर अशें जालां. तुमी आयकतलीं. हय. म्हणजे आध्यात्मिकाची सुद्दां खंय ना खंय तरी तुमकां सुवास सगळे कडेन तरेचो प्रभाव पडिल्लो आसात. हेचेर तुमकां कितें दिसता? आध्यात्म हें आनी जीवन हें वेगळें न्ही. आध्यात्म आसूंकूच जाय आनी म्हाका तें आध्यात्म म्हज्या खंयच्या एका मुर्तेन दिसना किंवा खंयच्या देवळान दिसना. म्हाका आध्यात्म म्हज्या सृश्टीन दिसता. म्हणून म्हजी कवितेन सुद्दां तुमी पळयतलीं की सृश्टीच्या चराचराचेर हांवें कविता बरयल्यात. म्हणजे सृश्टी, जे प्रकृती आसा, जो निसर्ग आसा, तातूंत म्हाका देव दिसता. म्हाका फुलांनी देव दिसता, फुलांच्या सुगंधान देव दिसता. म्हाका दिसता हांवें एक हिंदी कविता, म्हणजे कारण हांवें फक्त कोंकणीतूच बरोवना, पूण हिंदीतूय बरयल्या आनी एक ल्हानशी कविता हांव वाचून मुद्दम दाखयतां. हे ईश्वर हमें पता है, हे ईश्वर हमें पता है तुम इन फूलों में महक रहे हो. हमें पता है तुम इन पहाड़ों से झांक रहे हो. अंबर की नीलाई से तुम अपना प्यार बरसा रहे हो. भक्ति और शक्ति का अनुपम संगम प्रकृति के अंग अंग से दर्शा रहे हो. क्यों ढूंढूं मैं मंदिर मस्जिद में, क्यों ढूंढूं मैं मंदिर मस्जिद में या किसी गुरुद्वारे में या गिरजाघर में, तुम्हें जब सृष्टि की हर रचना में तुम नजर आ रहे हो. तुम्हारी हर कृति से कृपा दृष्टि बरसती है.
तुम्हारी हर कृति से कृपा दृष्टि बरसती है, दया के सागर हो तुम। दया के सागर हो तुम, तुम्हारे प्यार को दुनिया तरसती है। तुम्हारे मनमोहक रूप को देख मैं धन्य हो जाती हूँ, तुम्हें अपने दिल के करीब पाती हूँ। विधि लिखित से बिल्कुल अनजान हूँ, विधि लिखित से बिल्कुल अनजान हूँ, बस तुम्हें ये सब कुछ साथी और सहारा मानती हूँ। तुम्हारा हर फैसला मंजूर है प्रभु, तुम्हारा हर फैसला मंजूर है प्रभु। तुम्हारे इस संसार में बस पल दो पल की छोटी सी हस्ती हूँ। न पूजा पाठ है न ही ग्रंथ पोथी, कर्म से ही आराधना निस्वार्थ भाव से करती हूँ। और इस प्रकृति में ही तुम्हें आकारती हूँ, तुम्हें निहारती हूँ, तुम्हें पुकारती हूँ। अरे वा, खरेंच तर मन शांत जावपाक ह्या म्हाका ह्या कवितेन सृष्टीनच ईश्वर दिसता हय अशें म्हणून. आनी ईश्वराची आनी म्हणूनच म्हणटा की जीवन हे आध्यात्म हे जिवनान प्रत्येकाच्या आसताच. तूं मागीर देवळान वच ना जाल्यार आनी खंय. हें म्हजें मत. म्हाका तरी आध्यात्म म्हज्या सगळ्या सृश्टीन आनी निसर्गान दिसता. म्हणूनच म्हणींचें दिसता न्ही की मंदिर मन का द्वार है. खंय ना खंय तरी आमी म्हणटात की जेन्ना देवाची आमी उपासना करतात आमची सगळीं दारां ही उक्ती जातात. बरोबर. प्रार्थना करणाऱ्या हातांपेक्षा मदतीचे हात श्रेष्ठ हेंय म्हणटात. आनी म्हणूनच खंय ना खंय तरी तुमचो सामाजीक वावर जो आसा तो तितलोच तोखणाय करपा सारको आसात. आनी म्हणून खंय ना खंय तरी जेन्ना तुमी समाज सेविका म्हणून वावर करतात त्या वेळाचेर आमच्या तरणाट्या भुरग्यांक कितें मार्गदर्शन करींचें दिसता? समाज सेवा ही हांव आतां समाज सेवा करतलें अशें न्ही. मन आपलें शुद्ध आनी पवित्र आसपाक जाय. मेन म्हणजे आपलें मन जितलें पवित्र तातूंत कपटसाण आसपाक जायना. जें कपटी मन आसता तें अशुद्ध मन. आनी अशें जर मन आसत जाल्यार देवाची सेवाय जायना, देवाक तें पावनूय जायना. आमी बरी पुजा पाठ केले हय आनी आमी समजा इतले पुजा पाठ करून आमच्या मनान जी विकृती आसा ती भायर काडपाक शकली ना जाल्यार ती सेवा जायना. आमच्या वरिश्ठांचे मान राखून किंवा वरिश्ठांक आदर दिवन ईश्वराचे म्हणजे आपल्या माता पिता जे वरिश्ठ आसात आपले गुरुजनाचो आदर दवरून ह्या भुरग्यांनी मुखार वचपाक जाय. आनी जी कला आपल्याक देवान दिल्ली आसा ती खंयची आसा, तो गूण खंयचो आसा म्हजे भितर हें पारखून आमी मुखार वचूं. एखादो बरो मार्गदर्शक मेळ्ळो जाल्यार मार्गदर्शन घेवपाक जाय आनी मुखार वचपाक जाय. मन आपलें पवित्र दवरपाक जाय, मन शुद्ध दवरूं जाय. समाज सेवा ही कशी करूं येता आनी ज्या मनशाचें मन मंदीर जालें ताका सगळें देव पावले अशें. आनी म्हणूनच तुमी मना विशीं उलयतना अशें म्हणटात की म्हजें मन लाख मोलाचें भांगरा रुपयाचें. हे तुमच्याच कवितेच्यो ओळी आसात. म्हजें मन लाख मोलाचें भांगरा रुपयाचें, केन्ना तें हांसता केन्ना तें रडटा, सूख आनी दूख हें दोनूय सांबाळटात. आनी म्हाका दिसता आयज एक अस्तुरी जावन एक शिक्षिका जावन तुमी ह्या सगळ्या आव्हानाक कशें सहजतायेन हाताळ्ळें? अस्तुरी जावन सगळ्या आव्हानांक म्हाका दिसता अस्तुरे कडेनूच तें बळ आसता सगळें सांबाळप. हय. जेन्ना ती आवय जाता तेन्ना ताचें भुरगें आसता तिचें आनी त्या भुरग्याक कितली जतनायेन ती ल्हानाचें व्हड करता. म्हणटकच जे आवय कडेन आसा किंवा एका अस्तुरे कडेन आसा तें कोणा कडेन अस्तुरी हें सगळें करती सवरती अशें म्हणटा. घरान सुद्दां जर आनंद येवपाक जाय जाल्यार प्रसन्न अशें व्यक्तिमत्व ही अस्तुरी आसता त्या घरची. हय. म्हणटकच हांव खूब अस्तुरी जालां ह्या खातीर तरी म्हाका खूब ईश्वराचे हांव खूब आभार मानता. आनी ताका लागून हांव सगळें सांबाळूं शकता. भुरग्यांकूय सांबाळूं शकता, भायर समाज सेवाय करूं शकता. समाज सेवा म्हणजे व्हडलें कांय न्ही. जे आपले कडेन ल्हान व्हड ज्यो गजाली जाता कोणाक आदार दिवप, कोणा कडेन कितेंय आसूं ज्या तरेन आपूण करूं शकता. कारण समाज सेवा करता आसतना कितेंय समज केलें जाल्यार दाव्या हातान कितें केलां तें उजव्या हाताक कळपाक जायना आनी उजव्या हातान कितें केलां तें दाव्या हाताक कळपाक जाय. तर अशे कांय लोक म्हजे कडेन आसात. अशा लोकां खातीर म्हाका वावर करपाची खूब इच्छा आसा आनी हाका लागूनच हांवें म्हणलां की ह्या मायेची सेवा करप हेंच म्हजें निमाणें कर्तव्य आसा. ओके. तर शब्द फुलांक तुमी जपून घेत मना काळजान दवरीत खंय ना खंय तरी आमकां अश्योच नवीन नवीन कविता आयकपाक भरपूर आवडटली, भरपूर आमकां वेगळीच उर्बा मेळटली. तर वता वता आमच्या सगळ्या आयकुप्याक तुमी एक लास्ट कितें उतर दिवपाक सोदता की हो जो कवितेचो जो वारसो आसा
तो मुखार व्हरपा खातीर सगळ्या तरणाट्या भुरग्यांनी आनी खास करून जे साहित्यान वावर करतात त्या सगळ्या भुरग्यांनी कितें करचें हें सांगचें आनी आमकां सगळ्यांक संबोधीत करचें. म्हाका दिसता हांवें सांगलां हें म्हज्या उलोवपांतल्यान की जर तर तुमचे भितर खंयचोय गूण आसा, काव्याचो आसूं, नाट्यलेखनाचो आसूं, साहित्याचो खंयचोय गूण आसूं जावं खंयचीय कला तुमचे भितर आसूं, ती कला तुमी जोपासूं जाय, तेची साधना करूं जाय, एक बरो मार्गदर्शक पळोवं जाय, ताचें मार्गदर्शन घेवं जाय, म्हणजेच गुरू आपलो. त्या कलेन खुबशे लोक अशे प्रवीण आसात, तांचें मार्गदर्शन घेवन मुखार वचपाक जाय. त्या कलेची साधना केली न्ही खूब आनंद मेळटा, जिवनान न्ही एक प्रसन्नता येता आनी उमेदीन आमी मुखार वचपाक शकता. मागीर हे पुरस्कार जावं आनी कितें मान सन्मान हे ताज्या फाटोफाट येतात, पण कलेची साधना करात, मुखार वचात, जीवन आनंदान जगात. खंयचेय आजकाल आमी पळयता जे माध्यमां खूब आसात जी वायट मार्गा कडेन वतात, त्या वायट मार्गान न वता बरें जें आसा तें वेंचून काडात. खुबश्यो वाटो दिसतात, पूण बऱ्यो खंयच्यो ह्यो समजुपाची तांक दवरात आनी ती समजून घेवन त्या वाटेर चलात. प्रत्येक जाण, प्रत्येक मनशाक देवान खंयचो ना खंयचो एक गूण दिल्लो आसता, त्या गुणाक म्हणटात तशें खतपाणी घालात आनी मुखार वचात. जिवन अतिशय सुंदर आसात, सुंदर तरेन जगुया. आयज आमच्या वांगडा आशिल्ली एक बरी मार्गदर्शक आनी कवयित्री, गोंयची नामनेची ज्येश्ठ आनी श्रेश्ठ अशी आयच्या ह्या कार्यावळीची मानाची सोयरी सन्माननीय चंद्रिकाजी पाडगांवकर. तुमकां मुखा वयल्या पुराय कार्यावळीक जायतें यश आवडेता आनी देवा कडेन मागता तुमकां भरपूर उदंड आयुश्य आनी आरोग्य मेळचें आनी अशीच तुमच्या हातींतल्यान ह्या कलेची उपासना जावची, ह्या साहित्याची उपासना जावची अशें मागता आनी तुमकां सगळ्यांक मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं.